झाली 2-3 वर्सां जाली आमी घरात असले आणि कंपनी आयज घेता फाल्यां घेता करून आमचे अशे एक 2-3 वर्सां जाली अशे 4 वर्साचे 5 वर्साचे भुरगे आसा। जेन्ना आमकां कंपनी सांगलें घेता म्हणून खूब दीस काडले। जेन्ना आमी भाऊक मेळ्ळे भाऊ कडेन विशय आमी पावयलो तेन्ना भाऊन सांगलें कंपनी कडेन आमी उलयता सीएमा कडेन उलयता आनी आपूण तें काम करून घेता म्हणून। तशें की दीस वयता आनी भाऊ कडेन मेळ्ळे आनी भाऊ त्या प्रमाणे आमचें काम केलें आयज सीएमाच्या अंडरान रावन आमकां सगळें एक कामाक हे चडयलें। म्हणजे आमी भाऊचे धन्यवाद करपा म्हणून येयल्या। पयलीं तुमी कॉन्ट्रॅक्ट आशिल्ले? ना आमी परमनंट वर्कर जेन्ना ऑप्शनाक मायन गेली पळय तेन्ना आमकां घरा बसयले। ओके हय त्या प्रमाणे आमकां कंपनी आयज घेता म्हणजे ऑलरेडी मायन चालू जाल्या तशें तेन्ना आमकां आयज घेतले फाल्यां घेतले आमी रावले। तशें भाऊ कडेन आमी गेले तेन्ना भाऊनच आमचें एक काम हे करून हाडलेलें आसा। टोटल कितली स्टाफ? टोटल आमी आतां आहले 11 जाणां कामाक घेतलेले। आता कितले जाणां आहे? पयलीं फाटले एका म्हणलें पयली एक बॅच जाल्ली 1-6 म्हयन्या पयलीं तेन्ना 13 भुरग्यांक घेतले आनी आतां आमकां 10 जाणां घेतले। आतां एक 28 भुरगे उरले आमचे भायर आणि 28 उरले। 28 जशें आमचे पळय शेरिशान सांगलें तशें वेदांता कंपनी भितर हे जे लोक आसलेले त्या लोकांक जेन्ना पळय मागीर बंद जालें तेन्ना ब्रेक केल्ले। जेन्ना काम जेन्ना पळय सुरू जातालें मदीं मदीं तेन्ना तांकां घेताले। हे भुरगे व्हडले मागीर कामां आनी जेन्ना उलोवप जालें म्हजें माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलें ज्यो कंपनी लोकांक आमगेल्या ब्रेक जावन जे घरां आसा तांकां परत घेता तांकां तुमी हेल्प करा। म्हणजे कशे पद्दतीन हेल्प करपा जातलें मोस्टली तुमकां सांगता हांव आमच्या हांगा कोणले पयशे दी कोंड्याचे जे लीज आसा ते JSW पडटा। काम सुरू जावपाक 1 वर्सभर लागता आनी हे भुरगे जेन्ना पळय आसलेले तेन्ना तांकां कशें आसलेलें की डंपींग चालू जालें जाल्यार घेता म्हणून सांगलेलें। फाटीं जेन्ना पळय आमी घेतले एक 13 जाणांक घेवपा लायले अशेंच मुख्यमंत्र्या कडेन हांव गेलो आनी मुख्यमंत्र्याक डायरेक्ट सांगलें की त्या 13 लोकांक घे तेन्ना तेणी आनी काम सुरू केलें। म्हणजे आतां पयर कितें जालें म्हणजे मुख्यमंत्र्यान ताका थोडेशें आनी थोडीशी क्वॉन्टिटी दिली तेन्ना आमी डिमांड घातलो की गांवाचे लागींचे भुरगे आसा आनी ताका थोडे घेतलो आनी 11 जाणांक घेतले काल सोडयले आसता कामाक। आतां तो म्हणटा एक 28 लोक उरल्या आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचे थोडे उरल्या बाकीच्या मतदारसंघाचे 1-2 उरल्या। त्यावूय लोकांक कशें आसा की मुख्यमंत्र्याचेय प्रयत्न आसा आनी म्हाजेय प्रयत्न आसा आनी हांवें ताका सांगलां काम जर समाजात सुरू जाता जाल्यार हे लोकांक घेवपाक जाय आनी कंडिशनय आसा आमचें कशें डिजिटान जे लोक कामाक जेन्ना पळय परत काम सुरू जातलें आनी तेजी रिटायरमेंट एज जावना जाल्यार तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिवचें अशा पद्दतीची कंडिशन घातला आनी त्या खातीर हे लोक आतां कितें जालें की म्हाका खरें म्हळ्यार तें कशें आसा ग्रुपांनी अभिनंदन करपाक येता म्हाका सगळ्यांक घेवन करपाक जाय आसलें तितलें कामय ना थंय म्हाका दिसता आतां परत रोखडेच जे पळय उरल्या थोडे ताका लागूनय हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो आनी सदैव कितें केल्लें आसा कामगारांच्या हिताचें जावं मायनींग परत चालू जावपाच्यो ट्रकवाल्यांच्या हिताचें ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हणजे मुख्यमंत्री करीत आसा आनी विश्वास आसा आनी मायनींग चालू जाल्या हे सगळे जे पळय ऑप्शन जाल्लें आसा थोडे ड्रग्स बीन सगळे आतां सुरू जाल्या त्या खातीर ट्रकवाल्यांक आनी कामगारांक आनी बाकीचे एन्सेलरी धंदे जे पळय चलताले ते हळू हळू सुरू जातले आनी वेवस्थीत गोंयची इकॉनॉमी स्टेबलायज